म्हजें घर स्कीम वॉज इट टायम फॉर जिल्हा पंचायत इलेक्शन? कारण तुमच्या प्रत्येक भाशणांनी तुमी म्हजें घर स्कीम बिकम्स युअर फोकस पॉयंट ऑफ दी. ऑफकोर्स म्हजें घर ही स्कीम जी आसा पळय न्ही, दीस इज एन म्हज्या सरकाराचो एक बऱ्यांतलो बरो प्रोग्राम आसा म्हणपाक काय हरकत ना. हांवें ज्या पद्दतीन स्वयंपूर्ण गोंय प्रमोट केलें आनी स्वयंपूर्ण गोंय हे 100% लोकांक ताचो फायदो जालो. 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम हर घर नल से जल लेके, म्हणजे हर घर शौचालय पासून ह्यो आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक शकले, पेनट्रेट करपाक शकले. हांव प्रधानमंत्री इन्शुरन्साच्या बद्दल उलयतालो. आज म्हाका प्रावड फील जाता की आमी नॅशनल लेवलाचेर प्रधानमंत्री इन्शुरन्सात पयले राज्य आसा ही स्कीम एचिवमेंट करपी. त्याच धर्तीचेर म्हजें घर ही स्कीम फाटल्या 60 वर्साच्या कार्यकाळांत हांवें पळयलें की गोंयकाराचें जें मूळ घर आसा, गोंयकार जो रावता तें घर आज कायदेशीर ना, पण ताका कायदेशीर स्टेटस दिवपा खातीर काडलेली ही स्कीम. म्हाका खात्री आसा 2027च्या पयलीं हांव प्रत्येकाचे जेणी फॉर्म भरता ताका तेजें घर कायदेशीर करून दितलो. म्हणून तें प्रमोट करप आनी ज्या पद्दतीन ताका विरोधी पार्टीनी अपोज केला हेंय लोकांक कळपाक जाय. म्हणजे तेंच्यांनी लोकांक विरोधकांक लोकांची घरां कायदेशीर जाल्ली नाका म्हणून म्हाका दिसता तेंच्यांनी विरोध केलो. पण म्हजें सरकार जें आसा, म्हजे कार्यकर्ते म्हजें घर ही स्कीम सगळ्यांच्या पर्यंत पावयतली आनी सगळ्यांच्या पर्यंत सगळ्यांची घरां ही कायदेशीर करून दितली. कोणाचेरूच टांग ती तलवार उडची न्ही. म्हणजे कोर्टाच्या आदेशांत म्हजें घर मोडटलें काय कितें, कोमुदादीचो फाल्यां सकाळी कमिटी बदलली काय म्हजें घर मोडटलें काय कितें, 20 पॉयंटांतल्या घरांक कोणी जरी कंप्लेन दिली जाल्यार म्हज्या घराचेर परत मोडपाची पाळी येतली काय कितें, हें जावचें न्ही. म्हणून म्हजें घर हें प्रत्येकान फॉर्म भरचो आनी घर कायदेशीर करचें. तुम्ही पळयतात GNH.